ट्रान्सपोर्टेशनाकडे बिझनेस ना म्हणटा जावं एकटो खाता म्हणटा 2 लोक खाता म्हणटा भायले येता म्हणटा इज दीस बिकॉज ऑफ द रेट आता भायलो समज थंयच्यान कर्नाटकाचे येवन जर भाड्या मारता रेटी खातीर प्रॉब्लेम रेटी खातीर ना आमी त्या रेटी करपा रेडी आसा प्रॉब्लेम कितें प्रॉब्लेम तर आमकां एंटरटेन करना न्हू सगळें आपुणूच घेवन करपाक कोण आतां कोण चलयता तो तुमकां तर खबर आसा तुमी पयलीं तेंचे स्टेटमेंट घेतलेले थंयसर 9 नंबराचे कोण आतां तुमकां खबर आहा आनी आमी सांगून कित्याक हें करपाचें हरभरान कोण बिझनस कितें चलता तुमचें ते सगळ्यां कडेन घेवन तुमी रिपोर्ट वयतात तुमकां खबर आहा म्हाज्या तोंडांतल्यान कितें सांगू आता आमचे प्रॉब्लेम सगळेच आमचे पूण एकामेकांक अंडरस्टँड करून जर बिझनस फुडें व्हेलो जाल्यार लोकल्सांकूय बरें तांकांय बरें आमकांय हें ना सो एमपीडी मोनोपोली चालू आहा लोकल्सांक आमकां कांय हांगा बिझनस ना कांय धंदोच ना हांगा आमी कितें करपाचें आमकां आमच्या पोटा खातीर तरी आमकां असो हो स्टेप घेवचो पडलो कित्याक आमी हांव MLA कडेन मागता की आमच्या खातीर कितें तरी कर हांव CMाकूय रिक्वेस्ट करता की हो भायल्यांक जो कॉन्ट्रॅक्ट दिता ते लोकल्सांक दिवचो आनी आमचे जे लोकल्सांक वास्कोकारांक तरी कितें एक बेनिफीट जावचें इतलेंच हांव CMा कडेन मागता आनी आमच्या MLA कडेन मागता की हेजेर कितें तरी सुटावो हाड म्हणून लोकल्सां खातीर बाबा आयज हांगा सगळे गाडयो बंद करून दवरलेल्यो आसा कोणें बंद केला कितें रिजन आसा आनी कितें सांगपाक सोदता हांगा वास्को ट्रान्सपोर्टर आमचे कितें आहा ट्रक वाले येवन आमकां प्रेशर करता तांकां काम ना तांकां काम ना म्हणटकीर आमी ट्रान्सपोर्टर हांव क्रिस लॉजिस्टीक म्हूण म्हाजो ट्रान्सपोर्ट आहा सो आमकां काम जाय म्हणून आमी बंद केलें केन्ना तुमी चालू आतां केला आसा ते सगळे भायले येवन हांगा काम करता भायले ट्रान्सपोर्टर आमी कितें करपाचें भायले ट्रान्सपोर्टर हांगा काम करता आमी कितें करपाचें सेकंड वन म्हणजे आमकां काम जाय न्ही आमकां काम जाय आमकां काम जाय म्हणूनच आमी सो तुमी ट्रान्सपोर्टर आनी बाकीचे लोकल ट्रक ओनर आसा लोकल तांकां कामूच ना आतां हे आतां जाले 3 वर्सां जालीं आमकां कांयच काम ना सगळे भायले गाडी येता भायले म्हणजे आउट ऑफ स्टेट येता आउट ऑफ येता आनी सगळे प्रोडक्ट म्हणटा ते मोनोपोली जाता वन मॅन शो तुम्ही MLA कडे बी गेले विचारले बी MLA आमी विचारले MLA आमी खूब फावटी गेले MLA कडेन गेले इवन आमी BJPचे वयर गेले गव्हर्मेंटा कडेन विचारले गव्हर्मेंटा काय ना हे करना आमकां काय रिस्पॉन्स दिवं ना तेंच्यांनी आज करता फाल्यां करता करून दीस घेवपाक मागीर आतां आमकां हें करचेंच पडलें आज आमकां ब्लॉक करचेंच पडलें कित्याक आमकां दुसरो चान्सच ना आता सध्या कितले तुमचे असोसिएशन म्हणजे कितले ट्रक ओनर तुम्ही सगळे वांगडा आसा कितले लोक आसा सध्या आमचे कडेन एक 30-50 गाडी आहा ट्रक टोटल एटॅच गाडी आहा स्वताची गाडी आहा काम ना आता तुम्ही गाडी थंय दवरतले हाडून दवरतले आमी हाडून दवरतले जो पर्यंत आमकां सोल्युशन जायना न्ही आमी हाडून दवरतले सोल्युशन कोणाकडून जाय सोल्युशन आमकां कंपनीन दिवपाक जाय ना अदानीन दिवपाक जाय आमकां अदानीचे जर अदानी चलता आनी खूब क्लायंट आसात पोर्टाक म्हणटा क्लायंट खूब येता न्ही तेंच्यांनी आमकां काम दिवपाक जाय तुम्ही अदानी उलयल्या बी आता अदानी कडेन उलयले सगळे उलोवन जाले सगळे जाले आता कितें म्हणटा ते म्हणटा देखीक पास पडे असं हेजेर अशें उरतले हय आता कितलो वेळ म्हणून तुम्ही ट्रान्सपोर्टेशन बंद दवरतले आतां हे सगळे ट्रक भरिल्ले आसा ते सगळे हांगा खंय सावड्ड्या वचपाचे म्हाका दिसता कितें रे गोवा स्पॉन्ज आनी आसा श्रद्धा हिस्पा तांकां वचून आमी विचारले आमकां काम दिया म्हणून ते इग्नोर करता बट दिता कोणाक काम तर ते काम दिता आनी कोण तरी करता ऑन माय भायले येवन काम करता आउट ऑफ गोवा आउट ऑफ भायले काम करता किती वर्सां जालीं आता चालू आहा आतां जाले न्ही 3 वर्सां 3 वर्सां आता फुडलो स्टेप कितें तुमचो आता आमी सॉल्युशन जालें आमी गाडी सोडचे ना कितले दीस लागता मागीर कितले दीस लागता आसो आमी रावतले आमचे पेशंट जाय वरलो सो आमी रावतले आता साहेब येयला आता सगळ्या साहेबाचेरूच आहा आता साहेब आमकां आश्वासन दिता की फाल्यां व्हरतात CMा कडेन
सीएमाकडे व्हरता म्हणून आश्वासन दिला. आम्ही कन्फर्म ताका सांगला की तूं 100% शुअरिटी दिता. ताणें आमकां 100% शुअरिटी दिता, सीएमाकडे उलोवन सेटलमेंट करता अशें. तर आमकां काय ना, आमकां विश्वास आसा दाजी सराचेर. आनी दाजी इतलें आमच्या वास्कोन बरें काम केल्लें आहा. त्या खूब इतलें तेणी येयल्या उपरांत हेजे पयलीं करूंक ना, आतां केल्या. त्या खातीर हेचो विश्वास आहा. मागता की दाजी सरा कडेन की तेणें आमी सगळे वास्कोकारांक ती अशें म्हणून ना, पूण कितें हेजेर सोल्युशन फक्त सोल्युशन कितें काडचो हें आश्वासन दिवन आमकां 100% कितें हेजेर सुगाव लागतलो तो आमकां पयलें जाय. तो बेश्टेच म्हणलें आमकां व्हरता सीएमा कडेन परत हाडटले आनी सोडटले, तांकां आमी सोडले तशें जावचें ना न्हू. आमकां कितें तरी स्ट्रॉंग सोल्युशन जाय. अशें बाकी जाणा की बाबा वचून उलया बिलया सगळें आमकां म्हणल्यार 3 वर्सां जालीं आतां. कमीत कमी 8-10 फावटी तरी जालें आमकां घेवन गेलो, उलयलो सगळें जालें. करुया म्हणून 3 वर्सां जालें. 3 वर्सांतून आमकां कांय ना, काम ना, कांय ना. आमी मांगरान रावता हिंगा जंक्शनार आनी एवरी डे ट्रक वयता, सगळे वयता, धूळ खायत बोल्ला आमी हिंगा. आतां म्हाका कांय कळना कितें करपाचें म्हणून. एट द एंड हे आमी डिसिजन घेतला आनी प्रोटेस्ट करतलेच आमी. आतां तो फाल्यां व्हरता, विश्वास आमकां दीत हा. आतां म्हाका कांय दिसना सीएम आनी मुखार काय एक्शन घेतलो काय ना म्हणून. कित्याक 10 फावटी वचून आमकां करूंक ना जाल्यार आतां फाल्यां वचून कितें करतलो म्हाका कांय कळना. आतां फाल्यांय तो इन केस करूंक ना जाल्यार सेम सिच्युएशन जातलें. मागीर जाता तें जावं, आमकां पुलीस व्हरो, भितर घालूं, कितें जाता तें करूं दी. आमकां कांय पडलें आमकां पोटूच जायना. आमकां खावपा जेवपा बी कांय ना जाल्यार आमकां कशें चलतलें तर. भितर तरी पडों दी आमी, कांय प्रॉब्लम ना आमकां काम जाय म्हळ्यार जाय. मागीर आमी कोणाचें आयकपाना. ते लिगल एक्शन कितें घेता घेवं गव्हर्मेंट, पांय आमकां पडलेलें ना. आमकां काम जाय म्हळ्यार जाय. आमी एकूच हें मागता की बाबा आमकां काम जाय. आमी अगेन्स्ट वचपाचें कोणा सोदना, लॉ ब्रेक करपाक सोदना, कांय ना. आमकां काम जाय, इतलेंच मागता आमी. आज आतांच म्हाका हांव एका मिटिंगेक आशिल्लो मडगांव, आनी मडगांव म्हाका कळ्ळें की अशें प्रॉब्लेम जाला म्हणून. आनी लोकल जे ट्रान्सपोर्टर्स आसा ताणें ब्लॉक केला म्हणून. म्हाका इतलें सांगन दिसता की तांकां हांवें रिक्वेस्ट केला पळय, खंयचोच बिझनेस हांव पयलीं पसून 3 वर्सां करून हांव खंयचोच बिझनेस खंयचोच स्टॉप जावपाक ना. आज खुबशे तेंपान आमच्या कोर्टान कितें सपोज बिझनेस जाता तो आमी वाडोवपाचो प्रयत्न करपाचो आनी बरें हें करपाचो. सो तो खंयचोय बिझनेस स्टॉप करप नाजाल्यार तें करप ताजे भितर हांव फेवरान ना. पूण हांव तांच्याय कडेन हांव सिंपथायज करता, कित्याक खूब तेंप जालो ताणेंय म्हाका सांगिल्लें. आनी 1-2दां आमी प्रयत्न केले सीएमा कडेन. सीएमूय सोल्युशन आपूण काडटा म्हणलो ताजेर, आनी ताजेरूच चालू आशिल्लें. म्हाका दिसता तांकांय खंय तरी पोटान दुखतालें, तांकांय त्रास जातालो. ते 2दां जेन्ना आयले म्हणजे खुबशे अशे ट्रान्सपोर्टर आसा जे कोविडा मागीर तांचे ट्रक तरी आसा, म्हणजे एक तर लोन घेतला, तांच्या ट्रकांक बिझनेस ना, कोणें रीण घेतला, कोणें भांगर दवरला, ते भांगर एटॅच जाल्ले आसा. अशे खुबश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा, हांव ना म्हणना. पूण ताजे खातीरूच हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन गेलो. आनी आतां हांव हांगा येवचे पयलीं पसून हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन उलयलां की असो इशू आसा. ते सामकेच एजिटेटेड आसा कितें करपाचें काय म्हणून. तर ताणें सीएमान म्हाका एश्युरन्स दिला फाल्यां सकाळीं 11:30 भितर यो, आमी बसून तें कितें तें सॉर्ट आवट करया. इवन हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन जेन्ना लास्ट टायम गेल्लो खंय तरी सीएम नाशिल्लो, एक 8 दीस दिल्ली गेलो म्हणून ते उरले, नाजाल्यार तेंय सोल्युशन येवपाचें. म्हाका पूर्ण खात्री आसा ऑनरेबल सीएम ताजेर फाल्यां भितर सोल्युशन काडटलो आनी लोकल्सांकूय बिझनेस मेळटलो. तांची जी कंप्लेन्स आसा की आज गोंयकारांक जॉब हांगा मेळना आनी जे भायले आसा म्हणजे कर्नाटकांतल्यो गाडयो आसा, हुबळीच्यो, बाकीच्यो धारवाडाच्यो, तांकां बिझनेस हांगा मेळिल्लो आसा आनी तांचे ट्रक्स आयडल आसा. सो खरें आसा तें एका ते कोणाक पळय दुखता ताका कळटा. सो हांव तांकांय रिक्वेस्ट केल्या आतां की ब्लॉक करप हें सोल्युशन न्ही. आज तुमी सोडा, फाल्यां आमी सीएमा कडेन या, तुमी म्हजेर विश्वास दवरा, आमच्या सीएमाचेर विश्वास दवरा आनी हाजेर सोल्युशन आमी फाल्यां भितर कशेय भशेन काडटा हें आमी तांकां एश्युरन्स दिलां ना. आनी हो एकूच म्हणजे तांचे मूड असो पळोवपाक गेल्यार ते चालूच उरपाचें दिसता. पूण ब्लॉक जावपाक ना, कोर्ट चालूच उरपाक जाय. खंयचेच लॉ एंड ऑर्डर आमी हातांत घेवपाक जायना. आनी त्या मताचो हांव आसा. हांव फाल्यांच 100% तांकां घेवन तांचे जे रिप्रेझेंटेटीव आसा आमचे लोकल्स, म्हणजे भायले न्ही, लोकल्स जे आसा तांकां बिझनेस ना, ते लोकल्सांची एक डेलिगेशन घेवन फाल्यांच ऑनरेबल सीएमा कडेन हांवें 11:30 अपॉयंटमेंट घेतला. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की फालच्या दिसा भितर सीएम हाजेर कितें नाल्यार कितें सोल्युशन काडटलो आनी लोकल्सांकूय आमकां बिझनेस मेळटलो, ताचे बद्दल म्हाका डावट ना. सद्याक तुमी तांकां कन्विन्स केला की ट्रक बी सोडपाक लायला तांकां काय कशें कितें आसता? कन्विन्स करो म्हणजे तांणी म्हजो रिक्वेस्ट तांकां की अशें करून सोल्युशन जायना. खंयच्याय गोश्टी म्हणजे तूं गन पॉयंटाचेर एकदां जायना सोल्युशन. तेन्ना सोल्युशन करतले आमी फुडें बसून आमी मान्य म्हाका आमी 2दां गेले सीएमा कडेन तेन्ना जावना, खंय तरी तो बिजी उरलो आसतलो, आमी हें जालें आसतलें, पूण तांचेंय चूक ना.
ते आतां इतले टायम सांगतकूच म्हणजे खंय तरी आमकांय तांचे दुगडे आमकांय भोंवपा येना लोकल्स आशिल्ल्या कारणान तांकां बिझनस मेळप आमकां हें चड गरजेचें आसा आनी तांचें म्हाका बरें दिसलें की दुसऱ्यांचेरूय अगेन्स्ट ना कोणाक दुसऱ्यांक मेळटलो बिझनस ताजेरूय अगेन्स्ट ना सगळ्यांक मेळणी ते म्हणटा आपलेय मेळणी सो एक बरी गजाल आसा की ते कोणाक आपल्याकूच मेळपाक जाय नाजाल्यार थोड्या गांवांनी आमी पळयलां की आमकांच मेळपा जाय अशें आसा हांगा तशें ना हांगा ते म्हणटा आमकांय मेळोवनी दुसऱ्यांकूय मेळोवनी सो म्हाका दिसता हाजेर सोल्युशन फाल्यां भितर सांजचे भितर सोल्युशन हाजेर येतलें सोल्युशन येना तुमी फाल्यां परते कितें करपाचें तें फाल्यां डिसिजन घेया ना तशें तें रॉंग जाता न्हू परत न्ही एक चान्स हांव सीएमा कडेन उलयतां 100% अपय तूं 100% शुअरिटी दी आपण ताका कन्विन्स करता हांव 100%च सांगता न्ही हांव 100% सीएम कडेन घेवन गेल्लो न्हू आम्ही हांगा सगळं धूळ खाता सगळं पाचशेच काबार जाल्लो आसा वास्कोकारा खातीर कांयच ना जाल्यार आनी फायदो कितें तो इतले हांगा आमचे वास्कोच्यान ट्रान्सपोर्ट वयता आमकां धंदो ना बिझनस नाल्यार कितें फायदो वास्कोकारांक बिझनस दिया हांव कितें म्हणटा आतां आमी पोल्युशन खावपाचें कितें म्हणटा परत तुजें सारकें पूण हांव तशें म्हणना आतां एक दीस फाटीं आमी सीएमा कडेन उलयता हांव उलयतां उलयता तूं आमकां एश्युरन्स दिता तूं एश्युरन्स कितले फावटी आतां आमकां घेवन उलयलो 3 वर्सां जाले आतां करता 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 कितें तरी काडपाक आमी ह्या जंक्शनार बसून आतां कितलीं वर्सां जालीं आतां आमी हेंच पळयता आमी जातलें केन्ना जाता अशें बेश्टे रावल्यार आमी कांय जावचें ना आमी ट्रान्सपोर्टेशन कसो चालू करपाचें ना बंद करपाचें कांय जायना जाल्यार आमी लास्ट ऑप्शन कितें आमचे कडेन तर सगळें मान्य म्हाका तुमकां लोकलचा बिझनस मेळपा 100% एकदां आमी सीएमा कडेन उलया आमी अशें म्हणना कितें सगळो बिझनस आमकां दी वास्कोकारांक दी अर्थ बिझनस आमकां थोडो कितें वांटून तरी कितें करपाचें तरी सोल्युशन कितें करपाचें वाऱ्यार पडयले वास्कोकार वाऱ्यार पडले काय दिना टॅक्सीवाले तिका गेले टॅक्सी रोड आमचो न्हू रोड आमच्या सायडीन वचना वास्कोच्यान वचना तेंकां आमकां कामूच ना सगळें आमी मागना मी आतां येवचे पयलीं हांव सीएमा कडेन उलयलां सीएमाक एका मिटिंगान आसा आनी सीएमाक सांगलें अशें प्रॉब्लेम जाला म्हणून वास्को तांकां ताणें सांगलां की फाल्यां तुमकां 11 साडे 11 घेवन यो म्हणून आतां एश्युरन्स दिला आमकां की हे आमकां सीएमा कडेन व्हरून हाजेर तोडगा काडटलो म्हणून तुमी सगळे आतां रेडी आसा हें सगळें ट्रान्सपोर्ट करपाक तेच्या विश्वासाचेर आमी आतां हें ट्रान्सपोर्टेशन चालू करता एक्चुअली आमकां तरी कांय विश्वासूच ना अशें जालां आतां 3 वर्सां पयलीं एकूच सांगता हांव 3 वर्सां जाली आमी काडीता आमकां विश्वास ना भशेन जाला पूण सर सांगता म्हणून एक फावटी आनी एक फावटी हांव सांगूंक सोदता की एक फावटी सराच्या उतराचेर आमी रावया कितें सोल्युशन काडटा तें फाल्यां पळया जाता बरें ना जाल्यार सेफ